देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक येरिको भितर वता आसतना थंयसर जाकेव नांवाचो दुडवादीक सुंकागार आसलो. पूण तो मोठो जावन आसलो, पूण ताच्या काळजांत एक आशा आसली. आज हांवें जेजूक पळय जाय, आज जेजूक बेठा जाय म्हणून तो वेता आसतना लोकांची केट ताका आड जाता. आनी तो मोठो जाल्ल्या वरवीं त्या केटीन जेजू दिसना म्हणून तो थंयसर एका रुखार चडटा. आनी रुखार चडून थंयसर तो राखून रावता. ताच्या काळजांत एकच अत्रेक, हांवें आज जेजूक पळय जाय. जेजू विशयान हांवें आयकलां, पूण हांवें आज जेजूक पळय जाय म्हणली ताची आशा जेजू थंयसर संपूर्ण करता. थंयसर लोकांच्या केटी मदें थंयसर जायतो लोक आसल्यार, जायत्या जाणांची नांवां थंयसर आसल्यार, पूण जेजूक थंयसर दिसलो जाकेव मात्र, कित्याक ताच्या काळजांत जेजू खातीर जागो आसलो. जेजूक पळोवंक तो आशेतालो आनी ताचें नांव मात्र उलो मारचें आमी पळयता. जाकेवा, बेगीनच साकला देव, आज तुज्या घरा म्हाका ये जाय. आनी तवळ जाकेव देंवता, मात्र न्ही ताच्या काळजांत एकच उद्रेक आसलो, जेजू तुका हांवें पळय जाय, तुज्या सांगात हांवें चला जाय, तुज्या सांगात हांवें उलय जाय, तुज्या सांगात म्हजीं बोगडां हांवें उसारी जाय म्हणून. आनी तें ताचें थंय जारी जाता आनी ताच्या घरा जेजू येता आनी थंयसर ताका शुभ वार्ता परगट जाताना जेजूची विशांतली खबर तो आयकत आसतना तो म्हणटा, आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दितां. आनी कितें सकट हांवें कोणाक सकट लुटलां तें सगळें दोडत्यान हांव तांकां फारीक करतां. म्हळ्यार ताचें तें कितेंच ना, सगळें ताचें खाली करता, सगळें आस्त बदीक तो विकता. कित्याक म्हळ्यार सगळें तो तिरसिता, एकच एक ताच्या काळजांत जेजूक जागो दिता. जेजू म्हणलो जेजू म्हणलें नांव ताच्या त्या काळजांत जागोवन तो दवरता. जेजूचो मोग ताच्या काळजांत तो जागोवन दवरता. आनी जेजू थंय बाबार्थ दवरले वरवीं थंयसर जेजू म्हणटा, आज ह्या घराक बाचावी आयला. आयच्या दिसा होय अब्रामाचो पूत निजायकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला. वय भाव भयणीनो, आज जाकेवा मुखांतर आमकां कितें आपोवणें दिता. आज आमी जर तर आमचें नांव कोणी मनशान उलो मारिचें न्ही, बगर जेजू क्रिस्तान ताच्या त्या उजव्या हातांत आमचीं नांवां बरोवन दवरल्यान कशें त्या कुर्सा वरवीं वय आज तें कुर्साचें जैत आमी स्विकार करीचें, तें कुर्साचें बोगसाणें आमी स्विकार करीचें. जेजूक आमी केदाळा आमच्या काळजांत जागो दिता. केदाळा जेजूक पळोवंक आमी आशेता, जेजू विशांत आमी आयकूंक आशेता. कसली बरी खबर, त्या सस्नीक जिविताची बरी खबर भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार आयच्या पयल्या वाचपान म्हणटा, जर तर पाताक रडूनाय जाल्यार आज तुका परत अवकाश दिता. पाताक रडून जिदी बदलून परत तूं फाटीं ये आनी थंयसर हांव येतां, सोरा बरी हांव येतां. परत हांव तुका सांगतां, सोरा बरी हांव येतां. वय भाव भयणीनो, कित्याक पासून जेजूक आमी अत्रेगून रावचें. जेजू येता म्हाका आपोवन व्हरूंक. हांवें तें सस्नीक सूख अनुभव करीचें, सस्नीक जिवीत हांवें अनुभव करीचें. सस्नाक हांवें जेजू सांगाता जियेचें थर, जेजूचें दुसरें येणें जावच्या पयलें हांवें जेजूचें पयलें येणें अर्थ करन, त्या येण्या पासत देवाक अर्गां दिवन ताचो आत्मो स्विकार करन, त्या सस्नीक जिविता पासत हांवें जियोंक आसा. आनी ती वाट उक्ती जाल्या भाव भयणीनो. पूण जेजूचें दुसरें येणें जाताना थंयसर नितीवंतांक मात्र आपोवन व्हरता. आज जाकेवाक अवकाश दिलो, म्हाकाय तुकाय हो अवकाश देवान दिला. देखून देवाक जावं अर्गां. आमेन.